मोठ्यान ताळयो डॉक्टर सुजाता दाबोळकाराक अभिमान भोगता आमकां सत्कार करून ताचो फॅमिली कोण आसात जाल्यार येवन जॉइन जावचें. For appreciation award, taka appreciation award in applied research of category at Goa State Biodiversity Conservation Award 2025. taka जायते award मेवल्यात जायते बरोबर ऑर्केस्ट्रा आमी कुलाकडे साऊंड येता. ओय ताच्या काळजीदारापणाक लागून जेन्ना त्या घराक उजो लागलो तेन्ना आपलो आदार दिलो. खरेंच तुमकां वालोर फावो मोठ्यान ताळयो. आणि ताचे फ्रेंड तो फामील आसा जाल्यार ताका त्या फोटवार उबे रावन तेजो अभिमान करचो. देव बरें करूं. ताचे काळजीदारपणाक लागून वाडये एका घराक उजो लागलो तेन्ना रेमंडान आपलो जीव रिस्कार घालून उजो पालयलो आणि फुडाराक विद्वास जावचो आसलो तो वाटायलो. खरेंच तुज्या काळजीदारपणाक वालोर फावो मोठ्यान ताळयो रेमंड फर्नांडीसाक. For commemorable achievement as a finalist in first edition of Weekend Competition organized by RAICD Foundation, म्हणजे International Institute of Art, Culture and Democracy held in Bengaluru 26 January या वर्षाक. मोठ्यान ताळयो. Outstanding academic achievement, securing first rank in the MA English examination April-May 2024-25. मोठ्यान ताळयो मारच्यो. ताणें MA फर्स्ट रँक हाचो नामणो मेळयला. फादर मॅन्युअल गोम्स आमकां अभिमान भोगता तुजो सत्कार करूंक. तूं एक ओपन पाद्री, एक स्कॉलर, पुस्तक बरोवपी आनी साबार भासो उलोवपी आमच्या भाणावलेचो. पवित्र पुस्तक कोंकणी बायबल इन रोमी स्क्रिप्ट पवित्र पुस्तक तुम्ही वाचतात ताचे रूपांतर करपी ऑथरशिप ऑफ 25 अधिक बुकांचो हो आणि कोंकणी लिटरेचर गोवा कल्चर अँड स्पिरिच्युअल हेरिटेजा पासत जायते योगदान ताणें केलां. रिसिपियंट ऑफ गोवा गव्हर्नमेंट स्टेट अवॉर्ड ताका लायफ स्टेट अवॉर्ड ताका मेळ्ळा. फादर तुका बरें यशाव देता. जायती जाणवाय आसलेलो पाद्री आमच्या मुखार. देवान तुका भलायकेन दवरचो आनी फुडाराक तुका बरें यशाव देता. मोठ्यान ताळयो आमच्या फादराक. मिस्टर सेल्फिनो कोता आज अभिमान भोगता तुजो सत्कार करूं. नावस्तीक हॉटेलांचो वेव्हार करपी एनवायरमेंटलिस्ट, सोशल एक्टिविस्ट आनी उद्योग धाकटे आनी व्हडले हॉटेलांचो एसोसिएशन SMHA गोवा ताका गोवा टुरिजमाक सस्टेनेबल टुरिस्ट अवॉर्ड फावो जाला. ताणें जायती मिनती करून पर्यावरण कशें सांबाळचें हाचे वयर जायते शिकवण दिलां. ताच्या वावराक लागून गोवा टुरिजम अदीक फुडें गेला. तुका शाबासकी आनी मोठ्यान ताळयो मारच्यो बाब सेराफिनो कोता हाका. ब्रेंडन वळखनाय गो टीव्ही चॅनल फुटबॉल चॅनल वळखता. अभिमान भोगता ब्रेंडन फर्नांडीस. तूं एक बरो आनी आख्ख्या संवसाराक फामाद जाल्लो फुटबॉल खेळपी. कॅप्टन तूं जाला FC गोवा रिप्रेझेंटिंग इंडियन नॅशनल टीम. ताणें नामण्यां जोडल्यात. ISL, AFC, एशियन कप आनी इंटरनॅशनल कॉम्पिटिटर्स ताणें आमच्या गोंयांत व्हडलें नांव हाडलां आनी तो म्हज्या वाड्यांतलो देखून मोठ्यान ताळयो जावपाक जाय. देव बरें करूं. ताची मिसीस आमचे गोवा प्रिजर्विंग गोवा हेरिटेज कल्चर सांबाळूंक ताणें बलिदान केलां. ताणें बरयलेले बूक अशें 100 Goan experiences, Goa remembered
traditional occupation of Goa आणि once upon a time in Goa. ताणे गोंयचे आणि गोंयची परंपराचो स्वाद उजवाडाक हाडला. आपल्या पुस्तकांनी ताणे फुडाराचे पिळगेक इतिहास दवरला. ह्या खातीर ताका आयज सन्मानताचो करतात आनी पुरस्कार दितात. मोठ्यान ताळयो आनी पावल. अशा मोगाच्यान आज 39वें वर्स आमच्या गोंयचे राजाचे मनीस राजीव गांधीन आमकां कटक राज दिलें. तेन्ना 25 राजा आमी हाडल्या दिला. तेन्ना ते आदी आमकां सुटका मेळ्ळी 1961 वर्साक. सुटका घटक राज सांबाळूंक काम जावन आमचें. पूण आमी जाणा गोंय वयर 700 सुवातेर सोंपला पडत आहा. गोंयांत कांय ना. 39 वर्सां जालीं आनी आमी एक सांग झगडटा हांव कितले म्हयने जाले. 39 कलम सरकारा रद्द कर, कॅन्सल कर, नाका आमकां. पुरो जालें तें पुरो आतां. भुमिगन बावलो आमकां दोस भोगता ते आमकां आमदार आहा झाडू घेवन. आनी झाडवाचें काम कितें साफ करपाक. आनी आमी रावता हांव जे भाशेन दिल्ली मनीस केजरीवालान केलें तेच भाशेन आमचो कॅप्टन करतलो. पूण आमी जाणा इतलें आमचें पर्यावरण इबाडलां की ताच्यान एकल्याच्यान जावचें ना. ताका बारबोर सांगात जाय आनी बरो सांगात ताका आमी वचलो म्हूण रावता. ताचे फॅमिली मेंबर कोणूय आसा जाल्यार ताका हांगासर येवन जॉयन जावची आसात. ऑक्टिवियानो दे लॉयला तुका साबासकी. ही फॅमिलीक सोंपली येयली कारण खरेंच अभिमान भोगता तसलो वेन्झीन हो प्रोग्राम आज घडून हाडला. हो खरेंच एक मोलाचो एवॉर्ड. मिस्टर जुझे नील गोम्स अभिमान भोगता. तुका सन्मान करून तुजो फामाद गोवन मल्टी इन्स्ट्रुमेंटलिस्ट, कांतोरिस्ट आनी कांतारां घडपी, म्युजीक प्रोड्यूस करपी, संवसाराक टूर करपी आर्टिस्ट. फाटल्या 15 वर्सां ताणें अंतरराष्ट्रीय जाग्यांनी आनी फेस्टिवलांनी भाग घेतला. शेन आंतोनियो एक बरो कांतोरिस्ट म्युजिशियन. तसोच तो डीजेईंग करता. वन मॅन बँड. ताका 20 वर्सां संगीताचो अनुभव आसा. ताणें गोंयांत तशें भायल्या देशांत वाजयलां. ताणें इंग्लीश गावन ऑफिशियल इंटरनॅशनल पर्पल फिस्ट एंथेम 2024 हें ताणें घडलेलें. हातूंत ह्या फेस्टिवलांत ताणें भाग घेवन गोंयां व्हडलें नांव हाडलां. आनी आतां तो गांवांनी आमच्या गोंयच्या चारूय कडच्यांनी वन मॅन शो बँड करता. मोठ्यान ताळयो. डॉक्टरान आमचे गोंयची परंपरा सांबाळून कुणब्याचे नेसोण आयल्या आजच्या दिसाक सारकें फीट जाता. गोंय घटकराज जाल्ल्या दिसाक कोणें गोंयकार म्हणून दाखोवंक पयले सुवातेर नेसोण एकदम आवडलें. अभिमान भोगता सत्कार करूंक वजनादीक बुरोवपी आर्टिस्ट एकेडमी फ्रॉम कार्मोना, प्रेस्टिजियस फुलब्रायट फेलोशीप हाची नामणां जोडपी, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर एवॉर्ड घेवपी फॅमिली आसा जाल्यार जॉयन जावपी. आनी जायते बुकाचे जायते एग्जिबिशन ताचे जाल्ले आसा. इंडियेक तशें भायल्या देशांत. तिचें योगदान आमच्या गोंयांत, तिच्या योगदाना वरवीं आमच्या गोंयांत व्हडलें नांव हाडलां. आनी आमकां अभिमान भोगता तिचो सत्कार करूंक मोठ्यान ताळयो मार. आमकां घटकराज मेळ्ळे, स्टेटहूड मेळ्ळी आनी कित लॉस जाले. आनी घटकराज मेळून फायदो कसलो जालो हेची एक नियाळ करपाचो आसा. ती स्टेटहूड पर्टिक्युलरली फॉर गोवा meant
ए फ्यू थिंग्स. आमगेली लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आशिल्लीच. फक्त आमचो गव्हर्नर लेफ्टनंट गव्हर्नर आशिल्लो. सगळीं बिलां डायरेक्ट तो सायन करनासलो. थोडीं बिलां सेंट्रल मिनिस्ट्रीक वतालीं पास करपाक. सो इतलें म्हणपाक शकताले आमी की आमकां जाय ती पॉलिसी आनी आमकां जाय ते लॉज आमी पास करपाक शकनाशिल्ले. इतलीच एक. एंड दीस वॉज ऑल बिकॉज ऑफ सेंट्रल फंड्स. These central funds came from 1961 onwards. We lost these funds as a result of getting statehood. पूण लॉस जाले म्हूण काय ना. लॉस जाले, we lost those funds. So we had to collect our own funds now. And we had to make laws which would benefit us. हे कायदे आणि पॉलिसी गोंयकारांक लागून आमची आयडेंटिटी सांबाळपाक करपाक जाय आशिल्ली ती केल्या काय ना. आनी आमी गोंयांत पळयली जायत गोवा इज बिकमिंग अ पुअर इमेज ऑफ इट सेल्फ. आतां पळयात तुमी आमचे हिल स्लोप्स, लँड कवर, ग्रीन कवर, everything is getting over because of the laws made after the statehood. See, the laws that have come after the statehood, the policy that has been framed after the statehood actually is working against the principles for which we wanted statehood. It is just working in a reverse manner. आणि एक बरें आसा, एक फाटल्या 3-4 वर्सांनी हांव पळयतां ते स्टेटहूड म्हूण आमी आतां उलोवपाक लागले. इवन हेरल्ड टुडे हॅज ऑलमोस्ट अ सप्लिमेंट ऑन स्टेटहूड. अर्लियर वी सिम्पली हॅव फॉरगॉटन अबाउट इट, बट इट इज गुड that we are reminding ourselves of the statehood so that we get good policies, we get good laws which we are entitled to. And our state assembly, our MLA is there, they are entitled to legislate, and the central government, the central parliament, the president cannot come in the way. The only difference between statehood and the Union Territory status is that the central government could come in our way. Now we have to have our own laws. We have to collect our own taxes, we have to mobilize resources, and if we are overmining, if we are over-exploiting our nature, if we are overdoing when it comes to real estate, it is all because we have to collect more and more taxes. But at the same time, taxes collection is a small issue. People who benefit as a result of these laws have let our state down. एकूच सांगपाचें म्हणल्यार आमचे मातशें चुकलें. वी गॉट स्टेटहूड इन 87 आनी 1961, 1967, 1987 हे सगळे पिरियडामध्ये the Gandhi family was in power, and somehow they wanted the Goa state to survive. आमी तर स्पेशल स्टेटस तेन्ना मागिल्ले आमकां जो मेळटा आशिल्ले अशें तरी म्हाका दिसता. पूण तेन्ना मागपाकूय गरज नाशिल्ली, बिकॉज अप टू 87 the problem of Goa going down was not there. The problem started from 1991 onwards. So we cannot blame those leaders also for not demanding special status. But now we may have lost some part of it, but
what is left of Goa must be protected. Thank you. National Award winner artist, Heritage Conservationist, Museum Create करपी आणि कल्चर अवॉर्ड दुसऱ्यांक जाणवाय दिवपी, गोंया म्युझियम सांबाळपाचे त्याचे योगदान आसा आणि तेच पळोवनी गोंयची परंपरा सांबाळूंक फिशिंग, ट्रायबल आनी फोक हेरिटेज हाच्या खातीर तो आपलो वावर करीत आसा. ताका शाबासकी फावो. ह्याच्या वावरा वरवीं आमची गोंयची परंपरा सांबाळून दवरल्या देखून मोठ्यान ताळयो मित्र हिरू गोंयसाका अभिमान. जो फामाद वूड कार्विंग, मुर्त्यो करपी, पेंटिंग करपी, मातयेची वेगवेगळी वस्तू करपी. तुम्ही पळयलां वार्का वेताना रायट हँड सायड येल्लो कलराची आर्ट गॅलरी मेवता. पावलिनो आर्ट गॅलरी हाचो फावंडर जावन आसा तोच पावलिनो फर्नांडीस. हें काम करून इंडियेक आनी भायल्या देशांक ताणें नामणां जोडल्यात. ताच्या वावरा वरवीं ताणें केल्ल्यो वस्तू हांगा पळोवंक मेवता. वरांनी ट्युरिस्ट ह्या आर्ट गॅलरीक भेट कोत्तात. हे ताच्या योगदाना उद्देशी गोंयची परंपरा सांबाळली देखून तुका शाबासकी फावो आनी पडमोट्यान ताळयो. कोणूय फामील आसल्यार जॉइन जावची. कृष्णादिया रेबेलो अंतरराष्ट्रीय गोवन फादिस्ता गोंयचो फादो संगीत एक पुर्तुगेज स्टायलीचे कांतार इंडियेक तशें भायल्या देशांत भाग गेले उपरांत ताणें पुर्तुगालाक माकाव, दिल्ली, बिर्मिंगहॅम ह्या सुवातेनी भाग घेतला. ताच्या ताळ्याक एक व्हड इनाम फावो जाला. ते बरें कांतार करता. फादो तुमी आयकून आसतलें सोनिया सिरसेत फादो सिंगर तसलेच कॅटेगरीन ते येता. हे ताच्या वावराक लागून अभिमान भोगता ताचो सत्कार करून मोठ्यान ताळयो आनी पावस. मोठ्यान ताळयो आग्नेलो फेलिसियानो फर्नांडीस पातशाही. अभिमान भोगता तुका सत्कार करूं. पातशाही म्हणून ताका फामाद आमी वळखता. फामाद तेवूय जाणें आपली परंपरीक तेवूयपण मदराचें काम जावं आलमाऱ्यो, बेडो, काबड आनीक हेजी परंपरा आदल्यांची पुर्वजांची फुडें वेल्या आनी करीत आसा. हे ताच्या वावराक आनी आदली परंपरा सांबाळून दवरल्या खातीर आयज ताचो सत्कार करता. मोठ्यान ताळयो. Now, why are we felicitating everyone? Amdar Zal Tenoson, I had one thing in mind. I have been gifted by the people of Benaulim constituency to do what the best I can do. And through these 4 years of this journey, I have not wasted a single opportunity to make sure that the best is delivered to the constituency and to the constituents of my Benaulim constituency. मुको जात ते भाशेन सगळ्यान बेस्ट वस्तू हांवें आज आमगेले गोंयकारांक आनी आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी दिल्ले आनी द मच बेस्ट इज येट टू कम. दिस वॉज जस्ट अ ट्रायल ऑफ 4 years. A lot of experiments taught, visionized and implemented, executed in these 4 years. The next vision for a better Goa, a better governance is yet to be seen. Your blessings, your support will be required to make sure हे गोंय आनी गोंयकारपण मुखार व्हरता. आयज जेन्ना आमी गोंयची आस्मुदाय, गोंयचें दायज 1987 सोडाता 39 years जे हे मनशांनी आनी जायते मनशांनी तें दायज सांबाळून दवरल्या. म्हाका दिसता इट कॅरीज अ लॉट ऑफ वेटेज. वी गॉट 11 years to go for 50 years golden jubilee of this particular day. हे 11 वर्सांनी आज म्हाका दिसता हे जे आमी आज फेलिसिटेशन केलां, this has to encourage the next generation, create an awareness that every segment of what these people have contributed, whether it is writing skills, whether it is speaking skills, tourism जावं कसली कला जावं, that is all contributing towards a better Goa. आज जे भाशेन एडवोकेट क्लियोपातान म्हणलां तेन्ना गरज नासली जे लिडर जाले तांकां चिंतपाक की गोंयचे आमगेले स्पेशल स्टेटस हे मागोवन घेवपाक आज गरज आहा दिसता. पूण आज हे अवेरनेस गरजेचें.
ही गरज कित्याक आयल्या? ही गरज येयल्या कित्याक आमचे सोले स्वाभिमानी गोंयकार आज आमगे पुर्वजान दवरलो भाटां आम सवाय भितर इकपा सोदतात. पयस फास्ट मेळटले म्हूण ते इंकून शेत इंकून आमी दुसऱ्या गांवांनी वचपाक परदेशाक वचपाक चिंततात. सो माय रिक्वेस्ट टू एवरी गोवन, माय रिक्वेस्ट टू एवरी यूथ, whatever you have inherited from your ancestors, preserve it, keep it for you until you are pushed to the right dead end that you cannot do anything for your survival. तुमको जरी तरी आतपाय आहाय सगळे आहा जाल्यार म्हाका सदां जोडपाक आपोसतात सगळ्यांकू आहा. जरी तरी आमगे शेण बाबाच्यान दाखोवपा जाता की वॉट इज यू कॅन डू इवन इफ यू आर नॉट एबल टू हॅव अ फूल हार्ट बॉडी पूण म्हाका सदां इम्पॉर्टंट इज लेट अस प्रिजर्व गोवा. अस्मिताय हे गोंयचे दायज सांबाळपाची गरज आहा आनी हे सांबाळटा जाल्यार हे भाशणान जावपाना, हे कोर्नियान जावपाक जाय. वी ऑल हॅव टू लीड बाय एक्झाम्पल. आय एम डुईंग माय बेस्ट टू लीड बाय एक्झाम्पल. People have given me the power, the mandate in this term. I have done my best to protect whatever I can protect in my own deeds, to promote whatever I can promote in my own deeds. We have been fighting in the assembly several issues. 39A is just above us, trying to convert everything. Every Goan who wants to do a conversion goes to 39A, gets it converted, sells it and goes off. And the consequences are for us all. The one sold, the one converted is gone. पूण तेजे जे कॉन्सिक्वन्सीस आहाय, ते जे फ्लडिंग जातले, ते जी गरमी आहा ही सगळी सोंसपाक आमी आसतले आनी तेय आसतले. लेट अस प्रिजर्व गोवा, लेट अस सेव गोवा. This 11 years journey towards the golden jubilee is going to be very difficult. If we are not going to be consistent in protecting our land, if we are not going to be consistent, then making speeches and collecting morcha is not going to help. Individual governance by heart is important. Controlling the desire to sell our land and to give it away, that desire control करपाची गरज. तेन्ना आमकां गोंय जे आहा, जे आमगे पुर्वजां आमकां दवरले तेंच आमच्यांनी आहा तशेंच तें दायज आमगे भुरग्यांक मुखार दिवपाक जाता. हांव चोयता आसतना हांवें आमगेले सरपंचाक चोयले बाय सीमा. आय एक्नॉलेज हर प्रेजेंस, शी इज देयर हियर. आनी म्हाका दिसता सगळीं हांगा येयलीं. You all have participated in this awareness, in this satkar that we have given these great giants who have kept up to the expectations of Goa and Goans at large. I would like to thank everyone who have acknowledged my call. Let us together work to make Goa better, to make Benaolim constituency better. Guide me to make sure that I take the necessary steps to protect our land. Guide me to make Benaolim constituency a better place and to take it to the next level. हे सांगून तुम सगळीं येयल्या म्हणून देव बरो करूं आनी सगळ्यांक देव बरो करूं. थँक यू. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.